मोगचनो तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार. आयच्या दिसाच्या दैवीक सर देवाच्या उतराच्या नियाळाक बरो येवकार मागता. बाबा भयणीनो, आमचो देव बऱ्या देवा तावनू आमकां ताच्या भुरग्यांक बरेंच मेळटा आनी तो देव ताच्या भुरग्यां तावनी बरेंच आशेता. जर आमचो देव आमकां बरें दिता तर आमी एकामेका आमच्या बाबा भयणींतय बरेंपण वांटून घेवंक आसा आनी वांटून घेवंक देव तूं पवित्र पुस्तकां मरेपात आमकां आपोवणें दिता. तर मगचनो, देवान आमकां दिल्लें बरेंपण आमी आमच्या पेल्यातय एकामेकांतय वांटून घेतना थोड्यो प्रमुख संगती उगडास दवरूंक जाय. पयलें, देव आमचे तावन सदांच पयलें आनी बरें फळ आशेता. God expects us to give from our first fruits. परमेसल्यांत गादीच्या पुस्तकांत अध्याय 3:9 सांगता, तुजे ग्रेस्त कायेन आनी सगळ्या तुज्या पिकाच्या प्रथा फळांनी सर्वेस्पराक मान दी. वय मगचनो, जर हांव म्हज्या देवाक खाणीक म्हूण भेटयतां, ती खाणीक म्हज्या देवाक मानवंक जाय. म्हाका पासंद नातली व्हरून हांव देवाक दिता म्हूण ती भेटयल्यार, वा म्हाका पासंद ना त्या देखून पेल्याक हांव दितां तशें केल्यार खंडीच हांव ती देवाक मेसोवची ना. हांवें म्हाकाच म्हूण त्याग करून पेल्याक देवाक दिल्यार तातूंत आमकां दादोसकाय आसता. त्या देखून काणीक भेटयता आसतना आमी कशें आसूंक जाय म्हूण पवित्र पुस्तकांत सांगलां. मत्तेव वाचेल अध्याय 5:23 देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत, तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी सा, उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय. असो अर्थ मोगाळ बाबा भयणीनो, देवाक मेसोवची काणीक नितळ काळजान आनी मनान भेटयलेली. तशेंच आमी आमच्या दिसपट्ट्या 24 वरांत थोडो वेळ पणी देवाक दिता. खंयचो दिता? न्हिदेचो वेळ, पुरासनाचो वेळ? जर बाबा भयण अशें आमी करता जाल्यार आमचें मागणें देवाक मेसोवचें ना. तातूंत सांजेर वेळार आमी मागणें करूंक जाय. हास्त्या तोंडान आमी ताका काळजांतल्यान स्तुती करूंक जाय आनी ह्या वेळार आमी करसूं तो मागणेचो वेळ आमच्या जिणेंत फळ हाडूंक शकतलो, बेसावांनी भरतलो. तशेंच आमी करची ती सेवा पवी सभेंतय, समाजेंतय आनी आमच्या कुटुंबांतय बऱ्या मनान आमी करूंक जाय. हांवें करची सेवा म्हज्या भावाकच जावंक पुरो, म्हज्या भयणीक जावंक पुरो, पूण म्हज्या भावा भयणींतय देवाचें मुखामळ पळोवन हांवें करची सेवा ती म्हज्या देवाक म्हणल्यार चिंतून हांवें केल्यार त्या सेवेक बेसांव मेळटा. दुसरें, जें कितें आमी दिता तें आमी संतोशान दिवंक जाय. गिवींग शूड बी अ जॉयफुल एक्सपिरियन्स. 2 Corinthians 9:7. अर्यकलो आपणे काळजांत निर्णय केल्ल्या प्रकार दिवं. रडोन म्हणलें बरी न्हय, सुरसुरे करून न्हय, हास्त्या तोंडान दितलो देवाक मोगाचो. मगचनो, ह्या दिसांनी सबार कश्टतल्यांक आमी आदार दिवन आसाव, तांदूळ दिवन आसाव, वरवीं दिवन आसाव, काणीक दिवन आसाव. आमी रडोन म्हणलें बरें दिवचें नाका. अयो म्हजें मुग्धलें म्हणलें चिंतून दिवचें नाका. जें म्हज्या तुमच्या काळजांत बगलां त्या प्रकार आमी दिवया आनी सर्वेस्पर देव आमकां बरोवन अमतोच्या मापान दितलो. तिसरें, आमकां कशें मेळ्ळां त्याच मापान आमी हेरांक दिवंक जाय. वी शूड गिव ॲज वी हॅव बीन गिवन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकान 20:35 सांगता, तुमी कश्ट वावट काण वावरून अस्खत्यांक कुमक करी जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड संतोश पावोवंक जाय आनी तातूंत दादोसकाय आसा. मगचनो, आमी जायते पटी चिंताव जावंक पुरो, आमकां कोणेंच दिवना. जर कोणेंच दिवना जाल्यार म्हजे लागीं तुजे लागीं आसलें कोणें दिल्लें? म्हजे लागीं आसलें तें देवान दिल्लें वय, पूण देवान पेल्या मरिफात दिलां. जावं पुरो म्हज्या आवय बापाय मरिफात, म्हज्या भावा भयणी मरिफात, म्हज्या शेजारच्या मरिफात. तातूंत आमी संतोश पावोवंक जाय आनी कोणें पुरो म्हाका दिला तांचो उगडास काडून हांवें तांचे तावन शिकोवन हेरांक कुमक करूंक जाय. हेंच देवाचें उतर आमकां सांगता. आपूण कश्ट वावट काडून अस्खत जावन आसल्ल्यांक हांवें कुमक करी जाय. 4
हेरांक बरें करूंक विसर नाकात. डोंट फॉरगेट टू डू वेल टू अदर्स. हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 13 ओळ 16 सांगता, हेरांक बरें करूंक आनी दान धर्म दिवंक विसर नाकात. असलीं बलिदानां देवाक मानवतात. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्पर 3:17 ओळ सांगता, ह्या संवसारांत क्रिस्त काय आसतलो कोणीय आपलो भाव गरजेंत आसा तें पळोवन आपलें काळीज धरून करीत जाल्यार ताचे सोवें देवाचो मोग कसो आसत. फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत अवस्वर 2:34 ओळ सांगता, तुमचो स्वंत आदाय पळयनाकात. बगार हेरांचें बरेंपण तुमी सदां, देखून तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. मुगाचेनो हेरां विशयांत बरें चिंतूंक, बरें उलोवंक, बरें दिवंक आमकां अस्कत मनशाक तितलें सुलाबाचें न्हय. जायतो त्याग सॅक्रिफीस आमी करूंक आसा. त्या देखून पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगलां, क्रिस्ता जेजूचें मन तुमचें जावं. जेजूचें मन पळया. ताचे विशयांत वायट उलयतल्यांक, ताचे विशयांत खबरो करचेल्यांक तो बरें करीत गेलो. त्या देखून क्रिस्ताचें मन आमचें जावं दी आनी एकामेकाक बरेंपण करूंक आमकां आदार मेळटलो. आनी पांचवें, जें कितें हेरां खातीर आमी करता तें क्रिस्ताकच करता म्हणलें समजून घेवंक जाय. डुईंग फॉर अदर्स इज डुईंग फॉर क्रायस्ट. मातेवाचो वांजेल अध्याय 25 ओळ 30 आनी 5 आमी वाचता, हांव भुकेल्लो, हांव थानेल्लो, हांव पोरको आसुल्लो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. हांव उक्तो आसुल्लो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें. जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. त्या देखून देव आमकां पळोवंक मेळटा आमच्या दुबळ्या धाकट्यांतय, गरजेवंतांतय, निर्घातिकांतय. जर हांव दुबळ्या धाकट्यांक, निर्घातिकांक सांडटा, पयस दवरता, तांचे विशयी वायट चिंता, हांव देवा विरोध निंदा करता म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय. जर हांव दुबळ्यांक कश्ट म्हज्या देवाक हांव कश्टार घालता. म्हज्या पेल्या विशयांत हांव खबरो करता, म्हज्या देवा विशयांत हांव खबरो करता. त्या देखून आमी एकामेकाक कश्टार घालचें नाका. हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 13 पयली ओळ सांगता, भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडिनाकात. तुमच्या दाराक बडयतल्याक बिडार दिवंक विसर नाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेनासता देवदूतांक सत्कार केला. मगचनो एकामेकाक गरजेवंतांक मोगान सेवा करूंक, आदार दिवंक जेजू आमकां आपोवणें दिता. आनी सवें करण्या विने आमचो भावार्थ आनी मागणें व्यर्थ. अ फेथ विदाउट वर्क्स इज नो फेथ एट ऑल. मगचनो आमचे थंय एकलो कश्टातलो पिडेस्त भाव येवन कुमोवंक मागतना हांव तुजे खातीर मागतां जायतें म्हणून ताका खाली हातान धाडल्यार खंडीत जावन हें देवाक मेसोवचें ना. आय एम सो सॉरी, आय विल प्रे फॉर यू म्हणूंक जायना. जाकोबाचें पत्र अध्याय 2:17 ओळ सांगता, भावार्थ सवें बऱ्यो करण्यो आसले शिवाय तो भावार्थ जीव नातलेलो म्हणयत. आनी निमाणें 7वें मगचनो आसल्या संगतींत आमी दादोशी जावंक जाय. हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 13 ओळ 5 सांगता, तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच दादोशी जावंक शिका. आमकां कळीत आसा आमी पिकनिकाक वेता आसतना, टुराक वेता आसतना सबार संगत्यो बांदून व्हरिना, मस्त वस्तूर व्हरिना, भांगार आमी घालिना. कित्याक आमचें तें पिकनीक बोरींग जाता, कश्टाचें जाता, जड्याचें जाता. कोणें तें व्होवन व्हरचें, आमी पिकनिकाक वेचें, संतोश पावोवंक. हें जड्याचें पुरो व्हेल्यार आमकां संतोश भोगूंक जायना. तशेंच मोगाचें न्हू, आमी ह्या संवसारांत एक पिकनिकाक आयल्या. आमचें शाश्वत घर, सर्गेचें राज्य. आमी हांगासर येता आसतना कितेंच हाडूं ना, आमी वेताना कितेंच व्हरूंक ना. त्या देखून आमी सोडीत पुंजोन दवरून आमी कश्टोवचें नाका. आमचें संवसार जिवीत बोरींग करचें नाका, संवसाराचें जिवीत कश्टाक घालचें नाका. आमी पिकनिकाक वेता आसतना कशें आमी एकामेकाक सांगता, तूं पेस्ट काण गे, तूं साबू काण गे, तूं तेल काण गे, तूं इडल्यो करून हाड, तूं मांस रांदून हाड, हांव सुकें करून हाडटां, तूं आयस्क्रीम हाड. आमी वांटून घेता. तशेंच मोगाचें न्हू, ह्या संवसारी जिवितांत आमचें तें आसलें बरेंपण आमी वांटून घेतल्यार हें संवसारी जिवीत बरें करून जिवंक आमकां बेसांव मेळटलें आनी सर्गीच्या निवासांत देवा बापाचो मुकूट आमकां राखून आसतलो. तर मोगाचें न्हू, देवान दिलें बरेंपण एकामेका बऱ्या मनान वांटून घेवंक जायची कृपा ह्या वेळार मागया.
प्रार्थुया. सर्गेंच्या भोव मोगाळ बापा, आमी तुका अर्गां दिता, तुजी स्तुती करता ह्या भोव पवित्र वर्त्या दिसा खातीर. आयचो दीस हांवें बरें करून जिवंक तूं म्हाका तुजो आशिर्वाद दी. आयच्या दिसा हांवें भेटच्या वा म्हाका भेटच्या दुबळ्यांत एकट्यांक म्हज्या तांके प्रमाणे आसत्या तोंडान तांच्या गरजां पावोवंक बरें मन तूं म्हाका दी. हें मागणें करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवाय आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमी करच्या त्या बऱ्या वावराचेर आशिर्वाद करूं. आमेन. बाबा बेन्नो, तुमकां सुमेस्तांक देवाची आशिर्वादां.